जान मुन्सिपाल्टी कितें हालचाल करता म्हणल्यार सर पोस्ट अशी आसा की चोरां खंय चांदण्याची भिरांत आनी ताका बेश्टोच दुबाव दिसता. हांव जेन्ना कोवीड पॉझिटिव्ह जावन घरा कडेन आशिल्लो तो मनीस दुसऱ्याच्या घरान वचपाक शकता, पण असो जर कोण जर आसा जाल्यार उघड करचें, ओपन करचें, त्या मनशाक सांगचें आनी हे कितें आसा न्ही हें ताका खबर आहा. आनी अरे हो मनीसूच ताका घेवन घेणार मनीस, आनी आज पर्यंत इतिहासान जर कितें जर केल्लें आसा तर आमदार परोडवपाचो, पंचाक आमिश दिवन आपले बाजून ओडपाचें, एकाय पंचाक निवडून हाडपाक कापसतात ना. तुका हांव म्हजे फाटले फावटी दोन जे पंच जे म्हजे वार्डांतले सांगता चड वचना, एकट्या कोणाक तरी नोकरी दिली, निवडून आमी हाडला, एकट्या कोणाक तरी नोकरी दिली आनी दुसऱ्याक कॉन्ट्रॅक्ट आनी पयशे दिवन सेटल केलो, ही ताजी वृत्ती. ते आमी अजून पर्यंत काय केलं ना. आम्ही प्रामाणिकपणान आणि खंयचो मनीस जो आसा तो मनीस आपले लोकांचो विश्वासघात हे करपाक जाय, ह्या मनशान तेच केल्ले आहा कळ्ळी, म्हणून ताका ती भिरांत. पण फोंडा मुन्सिपाल्टीन जे झालं त्याच्या म्हाका काय खबर ना ताजेर कितें जालं तें, कारण डजंट फॉल इन मायंड हे आनी हांवें तितून केन्ना लक्ष दिवं ना. तांकां जर दिसता की आमी इतलें करपाक शकता अशें म्हणून तांची मुर्जा ते प्रत्येकाचें तोंड आमी धरपाक. तुमचें नांव मदत कित्याक कशें मनशाक जेन्ना एक मनीस जेन्ना भिता त्या वेळाचेर ह्यो ऑटोमॅटीक तांच्या तोंडांतल्यान येता न्ही. तुमकां भिता ऑफकोर्स अशें जालें, हांवें म्हणलां मरे चोराच्या मनाक चांदण्याची भिरांत हें म्हणिल्लें आहा. हे लोकांनी आज पर्यंत लोकांचे पंच आणि आमदार चोरूनच हाडिल्ले आहा कळ्ळें न्ही. ताजे उलयता ताणें सांगचें नाल्यार नांव घेवन सांगता फुडें जर डिनाय करीत जाल्यार ताणें.